Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आनी डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां की आपूण GIDC कडेन तेंचो सारको पाठपुरावो करीत आसा म्हणून आनी आमची 3 तारखेक GSIDच्या MD कडेन मिटींग दवरले 3 तारखेक. तरी हें जालें तरी आमच्या पैगुळ गांवाची काय गैरसोय जी आसा ती आसाच. मुख्यमंत्र्यान 45 दिसां भितर तेजें टेंडर येतलें म्हणून सांगलें, म्हणून आमी सगळे जे मेळावलीचे लोक जे आसा नागरीक ते थंड रावन आतां 61 दीस जाले तरी त्या पुला संबंदी कांयच चवकशी अजून जावंक ना अशें आमकां दिसता. म्हणून आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की हे 3 तारखेक आमकां कितें आसा तें कळटलें आनी ना जाल्यार मेळावलीकारांक जशें आमी IIT झगडटाले तशेंच त्याच प्रकारे परत मेळावलीकारांक ह्या गोयलीच्या रस्त्यार येवचें पडटलें आनी दुसरो जो उदकाचो पुरवठो आसा तोय आमी बंद करतले अशें आमकां दिसता. जी सद्याची वाट आसा तितून इस्कोलाक वचपाची आसा, बायलां भुरगीं हेंकां ते वाटेन कशेंच वचूं शकना अशी ती वाट आसा. पूण इतके अजून आमी आजून पाशियेंस काडलां, पूण आतां सरकाराक आमची ही शेवट 3 फावटी आमी हांगा येवन पाशियेंस काडून थंड रावन गेल्ले आसा. पूण चवथे फावटी आमी म्हणटा ते रस्त्यार येतले येतले मरे सगळ्या रस्त्यार. SS road दिला तो यूज जायना सध्या, तो यूज जाता पूण तो दिसाचो रातचो जर येयलो जाल्यार फूल जंगल न्ही, थंय गवे रेडे हे ते आसता म्हणटकूच तो रातचो आमकां कसोच यूज जायना आनी तो 11 किलोमिटर आमकां डेस्टिनेशन पयलीं मेन रोडार येवचें पडटा. अशें 11 दोनी 22 किलोमिटर प्रत्येक दीस आनी आतां पेट्रोलाचें जर पळयलें जाल्यार तें कशेंच आमकां परवडलें ना. ओके, पण आतां नवीन रोड जो केला पळय हे घालून फूट ब्रिज घालून केला बंदारांचे, तेजें कितें जालां? ही वाट तुमी चलपा सारकी ना ती, ती तशी फूट ब्रिज आसा ती तुका चलोवन वचपाकूच मेळटा ती, पूण ती भितर रातचो बायलां भुरग्यांक बी शक्य जायना, ती फूल जंगल एरिया आसता, तेजे शिवाय हे गवे रेडे मेळटा, तो प्रश्न आसा न्ही. आनी इतकीच वाट आसा ती, not even half metre सुद्दां ना ती वाट, म्हणजे चलत तूं वयतलो जाल्यार सायडीन दोनूय सायडींनी जंगल आसा. पूण आमी एक दादले मनीस तेच सायडीन वचूंक शकता, पूण जी जाणटी आसा कोण किंवा बायलां किंवा चलयो जी आतां इस्कोलाक वयता येता किंवा सर्विसेक खंय कामाक वयता जाल्यार तांकां ती बरोबर ना न्ही, रातची येवंक शकना ती.